Like, subscribe, and get notified. हांव आसा धडे सावड्डे भागांक आनी हेच भागांक रावपी नंदा भंडारी हेगे घरांक काल राती 2 सुमार चोरी जाली. आतां ही चोरी पळयात, हे जे नळे आसा हे फोडून जाल्ले आसा. हो चोर जो आसा तो नळे काडून स्टूल दवरून खंय तरी घरांक एंट्री घेतली आसा. जेन्ना सकाळी ही फॅमिली उठली तेन्ना तेजो भुरगो जो आसा अनिश भंडारी तेका खंय तरी हे सगळे ओपन दिसले आनी तेका ते ओपन दिसतकीर तेणे चेक करया म्हणली आपली जी आलमार आसा ते ही आलमार आसा ती चेक केली. तेन्ना त्यांनी जे डब्यांक भरून ते थोडेशे भांगर आसा ते दवरले आसले ते गायब आसलेले. आनी मागीर तेणी बोवाळ जातकीर जी शेजारीण आसा ती भायर येता तिका खंय तरी डबो तो पडलेलो आसलो तो डबो तिका मेळटकीर तेणी येवन हेंकां सांगले. मागीर तेणी वचून पळयतकीर तितून थोडेशे भांगर उरलेले 1-2 अशे. मागीर तेणी हे सगळे पळयतकीर कुडचडे पोलीस आसा तांकां फोन केलो. कुडचडे पोलीस ताबडतोब येवन हांगा सगळें इन्व्हेस्टिगेशन केलें आनी आतां इन्व्हेस्टिगेशन करतकीर जे फॅमिलीचे कांय मेंबर आसा तांकां पोलीस स्टेशनार येयल्ले आसा मुखाल्ली चवकशी करपा लागून. आनी हेच फॅमिलीच्या म्हणण्या प्रमाणे जे भांगर आसलेले 8 लाखाच्या वयर आसलेले ते खंय तरी चोरयेक गेल्ले आसा. आमी म्हटल्यार हांव न्हिदिल्लो सकाळ फुडें हांव न्हिदिल्लो तेन्ना म्हाका म्हळाली आमचे जे कपडे म्हणटा ते फातर आसा भितर तेजेर म्हळाली खुर्ची आसा म्हणटकीर हांव उठलो बेगीन पळोवपा नळे फोडलेले गेलो पळयल्यार नळे फोडून खुर्ची दवरलेली. हांवें म्हटलें राव आलमार बेश्टी चेक करया म्हटलें आनी तांकां तेजी आयडिया कांय खबर ना. पप्पान तितून म्हटल्यार नळे हाडले घालपा लागून कित्याक माकोड बिकोड कोणी उडी मारता फोडटा आसतलें म्हणून. मागीर हांवें रोखडी आलमार चेक केली पळयल्यार एक डबो म्हणजे भांगराचो डबो जो आसता माज दवरता तो नाशिल्लो भितर. मागीर तो ना म्हणटे आपल्याला डबो ना. मागीर बोबाळ केलो पुलिसाक फोन मारलो म्हाज्या कजनाक फोन मारलो हांवें परत. आनी मागीर बोबाळ जातकीर आमकां थंय भायर डबो मेळ्ळो म्हणल्यार ती आमच्या शेजारीक मेळ्ळो. तिणें आमकां सांगलें की थंय तुमचो डबो आहा म्हणून. हांवें म्हटलें काडून घेवन यो मातसो. तिणें काडून हाडलो चेक केल्यार त्या डब्यांतलें सरपळी कोयनाची कांकणां आनी तोडो हे 3 म्हणल्यार टोटल इतले भांगर ना जालें. उरलेलें तशें उडयलें परत उरलेलें तशें तेज्यानूय आशिल्लें तें थंय दवरलें तें आसा अजून तें पुलिसांनी व्हेलां. आनी उरिल्लें तें खबर ना खंय आसा तें. हांवें म्हणिल्लें घरांनी चेक कर अजून घरांनी चेकूय बीन जालें ना. कॅश बी आसलेले? कॅश बीन नाशिल्लें. ओके. तुमकां कोणाचे संशय बी आसा अशें कितें? म्हाका संशय आसा त्या फॅमिलीचो मेंबर म्हणून. कित्याक जी लॉक मोडून ना ताजें लॉक काडला चावी काडल्या आलमारीची परत त्याच जाग्यार दवरल्या आनी सारकी सिस्टमॅटीक केलां आनी खंयची कसली कांयच ना इतलेंच. There were 4 major thefts in Goa in the last 10 days, from 23rd September to 4th October. Gold ornaments worth 8 lakhs were stolen from a house in Sawadde in the first theft. In the second theft, which took place on 23rd September 2024, 4 Rajasthani natives, including 2 minors, were involved in a jewellery theft in Mapsa, were nabbed at Sindhudurg. They stole gold and silver jewellery worth crores of rupees from Nasnodkar Jewellers in Mapsa Municipal Market. In the third theft on 3rd October, gold and valuables worth 3 lakh rupees were stolen from a Gogol house at Housing Board Colony, Margao. Thieves effected entry into the house by breaking open the main door. In the fourth theft, also on 3rd October, police arrested 2 persons in Porvorim, including a first-year BCom student, who were involved in a series of thefts in North Goa by wearing a mask and using a car. Both were from South Goa. Watch on Herald TV.